मिसाची सुरवातेक आमी सगलीं उबी रावया. याज्ञिकाक येवकार दिवंक गीत घेवया. 8-10 देवा मुखार उबो रावच्या. देवा मुखार उबो रावच्या, आमचे मोदल्या फावो नासतना फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या. फावो नासतना फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या. ही मिसाची भेटा आयज आमी भेटयता संपून गेल्ल्या इल्युटोरियो आनी बेर्ता मेंदोन्सा हांकां सासणाचो विसव मागूंक. तिच बरोबर आयज आपलो वाडदीस समारंभता जेरड वाज हो आमचो भाव, ताचे पासत ही मिसाची भेट आमी भेटयता. ताचे पासत ताच्या कुटुंबा पासत आयज ह्या मिसांत आमी मागुया. आनी आमचे एक एकल्याचे इंतेसांव आमचे मागणे मोनांत हाडून मिसाचे भेटेक आमी सुरवात दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज साद्या काळाचो 33वा आयतार, the 33rd Sunday of ordinary time. फुडलो आयतार क्रिस्तरायाची परब पवित्र सभा समारंभता आख्या संवसाराक, क्रायस्ट द किंग. आनी उपरांत त्या फुडल्या आयतारांतल्यान आमी क्रिस्तेण्याचो काळ सुरू करतले. द सीजन ऑफ एडवेंट, जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी तयार जातले. आयज देवाचें उतर आमकां उगडास करता संवसाराची जोडटेची. देव सर्व पदवेदार आख्या संवसाराची मनीसकुळाची जोडटी करतलो. आनी ह्या पासत देवा मुखार उबी रावच्याक आमी तयार आसूंक जाय. असलें देणें आमकां मागुया. That all of us may be prepared to stand before the judgment seat of God. आनी जायते पावटी आमी चुकल्या म्हूण ओळखून घेवया. सगल्या आमच्या पातकांची दूख धरून आनी बोगसणे मागून म्हणुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भणिलो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणिलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somiaka klutko, Somiaka klutko, Krista ka klutko, Krista ka klutko, Somiaka klutko, Somiaka klutko.
सगलीं बरोबर देवाक आर्गां दिवन म्हणुया मोहिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्व पदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सोमया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता सोमया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थया सर्वेस्परा आमच्या देवा तूं सगल्या देण्याचो रोचणार आनी दोनी तुजे असल्या दोनयाची सेवा करची म्हणल्यार आमचे पूर्ण आनी शाश्वत सूख देखून तुजी भोक्तींत सदांच आमकां संतोष मेळोसो कर आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या कालार पोचेक राखता तो श्रेश्ठ कुंवर मिंगेल उबो जातलो. राष्ट्रा जल्माक आयल्यान तेतून थावन दिश्टी पडूंक ना तसलो तोलमोल्यांचो काल येवचो आसा. तो काल येतोच तुजे पोचेक मुनगे सांची नांवां पुस्तकार बरयलोली आसात तितल्यांकूय थारोन मेळटलें. प्रितुमीच्या दुलींत न्हिदलोलीं आसात तांचे मोदलीं 37 जाणां उठ्ठोलीं. थोडीं सासणाच्या जिविताक थोडीं बेआबरूक आनी सासणाचे लोजेक. शिकलोलीं तीं अंत्रोला वेल्या पोरजोला पोरीं आनी खूब जाणांक प्रमाणीकपणान चलोवंक शिकयलां ती नोकेत्रां पोरीं. सासणाच्या सासणाक लोकतोलीं. देवाचें उतर हें देवाची व्हड उपकार. तुमचो जबाब जातलो. म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शेरोना येता. पोतून म्हणुया म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शेरोना येता. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज तूंच म्हजें पात म्हज्या दारजोने तूंच तुजे आदीं राखून दवरलाय. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोल्या मुखार दवरता. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव कोदींच हालोना. तुमचो जबाब. म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शेरोना येता. देखून म्हजें कालीज उलासता म्हजो आत्मो मुरगोडटा. म्हजी कूड पोरयान सवस्तायेन सूस जातली कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मोदें सोडचो ना आनी तुजे विस्वासी भोगताक फोंडांत उरूंक दिवचो नाय. सबाब. म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शेरोना येता. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बोटी आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. सबाब. म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शेरोना येता. हेब्रेवांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. दर एक यादनीक धर्मीक रिती पाळूंक दिसपटी मंदिरान आसता आनी पातकां काडून उडोवंक शकनान तसले योद्न परतून परतून समोर पिता. क्रिस्तान जाल्यार पातकां खातीर एकूच योद्न केलो आनी आतां तो देवाच्या उजव्याक बसला आनी आपल्या दुस्मानांक देव ताच्या पांयां तळा घालतलो ते घडयेची वाट पळयत आसा. म्हणटच
आपूण पवित्र करता तांकां एकाच योजना वरवीं सासणांक ताणें सुपूर्ण केली. सर्व पातकांचें बोगसणें मेळ्ळें म्हणटच तांचे खातीर आनीक बेटवण्यो करची गरज ना. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Sorvesporak, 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 soy, soy, soy. Sorvesporak, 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 soy, soy, soy. मनशाच्या पुता मुखार कात्रेन उबी रावंक तुमी पुर्ती जावचे खातीर सगलो वगत मागणें करून जागृत रावात, तयार रावात. Sorvesporak, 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 soy, soy, soy. Sorvesporak, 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 soy, soy, soy. सर्वेस्पोळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्ग पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka somya. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, त्या दिसांनी तो संताप येतूच सुर्याचेर काळोख पडटलो आनी चोंद्रीम आपलो उजवाड पालयतलो आनी नोखेत्रां मोडबावेलीं पडटलीं आनी अंतराळार आसात त्यो शक्ती कळकळटल्यो. आनी तेन्ना व्हडले पदवेन आनी दबाज्यान कुपांचेर येतोल्या मनशाच्या पुताक सगलो लोक देखतलो. आनी तेन्ना तो आपल्या दुतांक धाडून चारूय दिशां वेल्या पृथ्वीचे एके शिमेर तावन स्वर्गाचे दुसरे शिमेर पर्यान आसतल्या आपणे विसलोल्यांक जमयतलो. अंजिराच्या झाडाची ही वपार समजून घेयात. ताच्यो खांदयो भागवतात आनी तांकां कोमऱ्यो फुट्टात तेन्ना गीम लागीं पावला म्हूण तुमकां कळून येता. तेच परी हें पळयल्या उपरांत तो लागीं दारां मुर्यांत पावला म्हूण जाणो जायात. हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, हें सगलें घडल्या बगोर ही संसूत अंतरची ना. स्वर्ग आनी पृथ्वी सोडटली पूण म्हजीं उतरां कदींच सोडची नात. पूण एकल्याच बापाक भायर रावून आनी कोणाकूच सर्गींच्या दुतांक वो पुताक लेगून त्या दिसाची वो घडयेची खबर ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. Rogani tuka Krista. मोगाच्या भयणीनो आनी भावांनो, जेजू देवाचो पूत नव्यान येतलो म्हूण आमी सोत मानता. जितले पावटी आमी आमचो बावाड तुचारता सोत मानता म्हणटा. आमच्या बावाडताचें एक सोत आमकां अशें म्हणटा, तो नव्यान येतलो जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुणसुबी करूंक. He will come again to judge the living and the dead. क्रिस्तांव बावाडताचें एक सोत तें. आयची वाचपां आमकां ह्या सोताचो नव्यान उगडास करता. आनी जरी तर आमी सोत मानता जेजू नव्यान येतलो म्हूण, आनी जरी तर आमी नोकळो तो केन्ना येतलो म्हूण,
ह्या पासत पवित्र सभा आपल्या भुरग्यांक उलो मारता तयार रावंक. आयची वाचपां आमकां खबर कोत्ता एका संतापाची ऑफ अ ट्रिब्युलेशन. जायते फावटी घडये आमचेर भिरांत हाडटा अशें दिसता ही वाचपां देवाचें उतर भिरांतीची. The book of Revelation sometimes looks frightful. जेजू म्हणटलो आपूण परतून येतलो तेन्ना कितें घडटलें, कसल्यो खुणां जातल्यो. जेजू आमचेर भिरांत हाडूंक सोदता काय. आमचो क्रिस्तांव भावार्थ आमकां निमाण्या दिसाची जेजू परतून येतलो त्या दिसाचो उगडास करून आमचेर भिरांत हाडूंक सोदता काय ना. The church and the gospels, they do not frighten us, but they keep before our eyes the reality. जें कितें आमी भावार्थान सत मानता तें आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. पयले सुवातेर आमी सत मानता जेजू नव्यान येतलो, हें सत पयलें. आयज ह्या सताचो आमी उगडास करून we affirm once again that he will come again. केन्ना येतलो तें आमी नकळो. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा not even the angels know when he will come again, when will be the end, the judgment day. देव आख्या संवसाराची, मनीसकुळाची, जिव्यांची, मेल्ल्यांची म्हणसुबी केन्ना करतलो. Not even the angels know that. Only the Father, फकत बाप जाणा संवसाराची म्हणसुबी केन्ना जातली ती. But it is certain, one thing the church teaches us, it is certain, संवसाराची जोडटी जातली. आयज हें सत आमी उगडास कोत्ता that the world and humanity will be judged. आयच्या पयल्या वाचपान अशें म्हणलां भागिवंत मिंगेल उबो जातलो. मायकल दी आर्कएंजल आमी म्हणटा जोडटेच्या दिसा आमकां राखूंक निमाण्या दिसा भागिवंत मिंगेल आसा थंयसर ताची खबर केल्या आयज. That is what the church believes. On the last day, on the judgment day, on the final day, Saint Michael भागिवंत मिंगेल उबो आसतलो थंयसर. फुडें म्हणलां आमकां जायतीं जाणां जीं मरून गेल्यांत, जीं सासणाची न्हीद न्हिदल्यांत, तीं परतून उठ्ठलीं. Some of them for eternal life, सासणाचे खुशालकायेक सर्गींच्या राजाक. आमी म्हणटा स्वर्ग देवा बरोबर सासणांक आसतलीं तीं जेजू परतून येता तेन्ना. दुसरीं आसतलीं म्हणल्यार दे वील बी डॅम्ड फॉर एवर. म्हळ्यार आपलें जिवीत तीं बरे भाशेन जिवंक ना, तांकां कास्त फावो जातली. आयचें पयलें वाचप स्पीक्स ऑफ God's judgment. That God is the creator. He has power over everything. And because he is the king, he has power, he will also judge. खुशालकायेची खबर आमकां पयल्या वाचपान अशें म्हणलां जाणी कोणें बरें केलां, बरें जिवीत जियेल्यान तीं सासणांक जियेतलीं तीं. उगडास कोत्ता आमकां हीं उतरां. मनशाच्या जिविताचें बरेंपण देवा मुखार केन्नाच सोंपना. The good that we do in life, the good that we want to live in life will never be forgotten by God. अशें म्हणलां तुजें बरें जिवीत देवा मुखार केन्नाच सोंपचें ना, पूण देव तुज्या बरेपणाची तुका मजुरी दितलो. आयच्या दुसऱ्या वाचपान हेब्रेवांक बरयल्ले चिटीन
खबर केल्या आमकां जेजू क्रिस्त जो याज्ञीक ही इज अ हाय प्रिस्ट अशें म्हणलां इस्रायल पोरजेचे याज्ञीक दिसाच्या दिसा देव मंदिरांत वेताले योद्न भेटोवंक टू सॅक्रिफायस टू द गॉड्स एनिमल्स पूण जेजू देवाचो पूत ताणें एकूच पावटी आपणाचीच भेटोवणी केली ही ऑफर्ड हिमसेल्फ ही डीड नॉट ऑफर एनिमल्स ताणें जनवारां भेटोवंक ना जनवाराचें रोगोत भेटोवंक ना पूण आपणाचेंच रोगोत आपणाकूच भेटयलो देवाक आनी ह्या पासत म्हणटा हो बरयणार एब्रेवांचे चिटीचो आमकां एक याज्ञीक आसा वी हॅव अ प्रिस्ट हू इज अ हाय प्रिस्ट ताणें आपणाचीच भेटोवणी एकेच पावटीन केल्या आनी ह्या पासत तो देवाच्या उजव्याक बसला ही इज सीटेड एट द रायट हँड ऑफ द फादर देवाच्या उजव्याक बसला तो अशें म्हणटा आमी जेन्ना आमी सोत मानता म्हणटा आमी अशें म्हणटा तो बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान तो परतून येतलो जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची म्हणसुबी करूंक हाची खबर कोत्ता आयज दुसरें वाचप बिकॉज ही इज अ हाय प्रिस्ट ही इज सीटेड एट द रायट हँड ऑफ द फादर ही इज द वन who will judge everyone. मोगाच्या भावानो आनी भयणानो जेजू म्हणटा परतून येतलें तेन्ना कितें घडटलें there will be signs म्हणटा तो there will be signs and he gives us one example अंजिराच्या झाडाक कोंबऱ्यो फुट्टा तेन्ना तुमकां गमून येता गीम लागीं पावला Summer is approaching when a tree gets new shoots. जेजू अशें म्हणटा तुमकां गमता गीम लागीं पावला गरमी जातली तेच भाशेन म्हणटा संवसारांत जायत्यो खुणां जातल्यो बी अटेंटीव एंड बी प्रिपेर्ड तयार रावात संवसारांतल्यो खुणां पळोवन जेजूचे म्हणसुबेक देवाचे म्हणसुबेक तयार रावात मोगाच्या भावभयणीनो बिकॉज ऑफ क्लायमेट चेंज टुडे ह्युमॅनिटी इज सफरींग यू नो ह्या दिसांनी तुमी दिल्ली तर पळयल्यार द सुप्रीम कोर्ट हॅज आस्क्ड द गव्हर्मेंट टू लॉक डावन दिल्ली बिकॉज ऑफ एअर पोल्युशन दिसती पडना दिल्ली बिकॉज ऑफ पोल्युशन ह्या दिसांनी मीटिंग जाली सगळ्या संवसाराच्या पॉलिटिकल लिडर्स टू सी हाव दे कॅन कट एमिशन्स कार्बन एमिशन्स आमचो संवसार सांबाळूंक फुडले पिळगेक मनशान आयज कितें करूंक जाय ताचे वयर जायती भासाभास जाली बिकॉज ऑफ क्लायमेट चेंज ह्युमन बिंग्स आर सफरींग टुडे आमी पळयलां तामिळनाडू बुट्टी आयली ह्या दिसांनी वीच इज cannot think of आमच्या गोंयांतूय पावस पडटालो थोडे दिसां आदीं there are floods everywhere there are fires the forests are burning रानां हातीन लासता because the temperature of the earth is rising आनी अशें म्हणटात ते if this goes on मनीसकूळ आपणाचेंच निसंटन करतले the world will end in a way मनीसकूळ काबार जातलें संवसारांत उदक उणें जाता जाणात तुमी उदक उणें जाता वॉटर इज लेस द नेक्स्ट वर्ल्ड वॉर दे से वील बी बिकॉज ऑफ वॉटर उदक ना उदक उणें जाता आमच्या गोंयान पासून पळयात वॉटर इज डिक्रिजींग हो आमचो हुस्को आनी जेन्ना आमी असलें पळयता हांव तेन्ना एके भाशेन आमचेरूय आमकां मनांत येवंक जाय वी नीड टू बी प्रिपेर्ड मनशाचो पूत आमची जोडटी करूंक परतून येतलो म्हूण आमकां उगडास हाडूंक जाय वी शूड नॉट बी फ्रायटफूल ऑर फियरफूल पूण प्रिपेर्ड पवित्र सभा आमकां आमचो क्रिस्तांव धर्म आमकां हें शिकयता भियोंक आमी फावना पूण आमी तयार आसूंक जाय बरें जिवीत जिवन
पेटलोल्यो पणट्यो घेवन देवा मुखार उबी रावंक आमी तयार आसूंक जाय. कसलें तेणें आयज आमकां मागुया. That all of us, every day, every moment, may be prepared to encounter Jesus who will come again. आमचें बरें जिवीत घेवन देवाचे न्याय सभे मुखार उबी रावंक आमी पुर्ती जावं आनी आमच्या बऱ्या जिविताचो इनाम सासणाचें जिवीत देवान आमकां सगल्यांक फावो करूं. उबी रावया आनी आमचो भावार्थ आमच्या भावार्थाची स्वता आमी सगळीं बरोबर उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सर्व पोवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सबोलो, आंकवार मारयेंतान जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर्व पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुणसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकचार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी सगल्या भावार्थान बापा मुखार आमी दवरुया. आमच्या दुर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतराक पाळो दिवन गरिबां सवे किरीत मोग आनी आपुरबाय दाखोवंक आनी असलेच सेवे चाकरीचें मोन आपले पोरजेक ताणें दिल्या पुरो म्हूण बापाची मोजत आनी बोळ तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी वळखून घेवंक ह्या महामारीच्या काळार आपलो फायदो पळय नासतना लोकांची भोव करून गरिबांची सेवा करूंक बापाची मजत आनी बोळ तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयज विश्व गरिबाचो दीस मनयतना सगळे आमचे गरीब भावा भयणीक तांच्या जिवितांतले कश्ट सोसूंक देवाची कृपा आनी तशेंच सगळ्यांची मोगाची वेंग फावो जावंक बापाची मजत आनी बोळ तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. सगळे दोतोरां, नर्सी आनी हेर हेल्थ वर्करां पासत मागुया जीं गरीब पिडे वताची मोगान सेवा करतात. तांणी हो वावर नेटान आनी हुर्बेन फुडें व्हरूंक बापाची मजत आनी बोळ तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. जशें आमी आयकलां आयज आख्ख्या संवसाराक दुबळ्यां पासत गरिबां पासत हो आयतार भेटयला. आमचो पापसाहेब फ्रांसीस आमकां पवित्र सभा दुबळ्यां सवें उदार जावंक जाय म्हूण परतून परतून उगडास करता आनी ह्या पासत ताणेंच हो दीस थापला, वर्ल्ड डे ऑफ द पुअर. उदीक करून दुडवांची गोरीबकाय जांकां जेवण काडना असल्या मनशां बसत ओगेपणान मागुया. भोव मोगाळ बापा, तुजे मुखार आमी सगळीं गरीब म्हूण ओळखून घेवंक आमकां आदार दी. आनी ह्या संवसारांत जाय तीं दुबळीं भावां भयणां आसात, पयशांक लागून
जेवणां खाणांक लागून ती सोंसतात असल्या आमच्या भावां भयणां सोवे आमची पवित्र सभा आनी आमी एक एकलीं हुस्क्यान भरलेलीं जावंक आमकां आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. भेटोवणे वेळार आमी गीत घेवया C25 ना आमचे लागीं. बापा ना आमचे लागीं दिवंक तुका उठोवंक देणी देखून आमी ही तुजी भुरगीं आख्खी प्रेतो करता वेदी तिचेर तुका समर्पिता संवसारांतली सर्वार सोसनी मोगाळ बापा घे तूं मांदून तुगेले उणेपण धावतां कालची म्हज्या भावांनो आनी भयणांनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भोक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परादाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय, जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खोशी पाडली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून सोमेस्त भोगतां आनी देवदूतां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. Sorgani संसार बोलल्या तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका जय जय. पोहवे पोहवे पोहवे
Sorvesporace navieta takazoi un sorgi tu kazoi zo. बापा खरोच तूं पवित्र आनी तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco god porgotuja. Soumya Jesu ami hondokata ani hekal shitle pieta title pauti tu vojvovan Jesu ami tuje morom porgota. बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतल्यांक आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा आनी फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तुजे पवित्र सभेक प्रिती मोगांत वाडय. सगळ्या आमच्या मेल्ल्यां पासत मागुया. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मरून गेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागीवोन झुजे बागीवोन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका
सासनाच्या सासनांक आमेन. आमेन. आमचो पाप साहेब फ्रांसीस ओदीक करून आमकां पवित्र सभेक उगडास कोत्ता. पवित्र सभेचे मिसांव जेजू सदांच आपल्या जिवितान दुबळ्या सवें ओदीक लागीं आसलो तो. आमचो पाप साहेब आमकां म्हणटा पवित्र सभेचे जिवीत आनी मिसांव असलें जावंक जाय. टू बी मोर क्लोज टू दोज हू आर सफरींग, टू द पुअर. आनी ह्या पासत आमच्या पाप साहेबान हो दीस थापला, वर्ल्ड डे ऑफ द पुअर. आख्खी पवित्र सभाय सगळ्या संवसाराक दुबळ्यांचो उगडास करता. आमकांय असलें मोन, असलें काळीज, दुबळ्या सवें चुरचुरतेलें काळीज आमकां फावो कर म्हण. आनी सगल्यो आमच्यो गरजो बापाक उबारून बापाक आमच्या उलो मारुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सगळ्या वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी, सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवतकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाडताचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे खोशे प्रमाणे तुजे पवित्र सभेक शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली, आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली, आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. होच तो जेजू जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुणसुबी करूंक नव्यान येतलो. असल्या पावाडतान ताच्या जेवणान वांटो घेता ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतना आमी गीत घेवया. D18 जेजू प्रकाश वैकुंठांत.
Jesu prokas wojkuta modur songitu kana Godwaiche modona homrot sorginche kalsam Tuka cagun buk cota Tuka piyo tan wata Dusri ashana zata Bogortus Jesu moga Tuka cagun buk cota Tuka piyon tan wata Dusri ashana zata Bogortuns Jesu moga Tu love Jesu tu moso Viswasot miaco aundo Duka duka ni sota Karzan suskarun rautan Duka cagun buk cota Duka piyo tan wata Dusri ashana zata Bogortuns Jesu moga जेजू आमच्या काळजान आयला आमचे दोळे बंद करून ताका अर्घां दिवया मिसाची भेट आमकां सासणाच्या जिविताची खात्री आमी जाणाव जे भाशेन जेजू आमकां ह्या संवसारांत आपल्या मासा रोगतान पोसता जेवणाक बसयता तेच भाशेन आमकां तो सर्गीच्या जेवणाक बसयतलो The Eucharist is a pledge of eternal life with God. देवाक अर्घां दिवया for giving us this Eucharist. उभी राहूया प्रार्थूया प्रितीच्या बापा ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रोगत घेतला हे संस्कार लोलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फॉर्मायलां ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडोय म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागताव क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन मोगाच्या भावनो आनी भयणानो 24 तारीख सान आमी जाणाव बागीवोन फ्रांसीस शावेराचें नोवेन सुरू जाता त्या दिसांतान आमचे इगोर्जेन सकाळींचें मीस आसचें ना कित्याक जायतो लोक थंय वेता आनी येवपाक वचपाकूय थोडे फावटी आडकोड जाता मीस त्या दिसांनी आसचें ना 4 तारीख फेस्त जाल्या उपरांत 4 तारीख डिसेंबराची परतून सकाळींचें आमी मीस हांगासर आसतले त्या दिसांनी नोवेनाच्या दिसांनी शुक्राराची आमची फ्रायडे हो सर्वीस जाता इंटरसेसरी हिलींग सर्वीस तिवूय त्या दिसांनी आसची ना उगडास तुजो वी वील नॉट हॅव द इंटरसेसरी
healing service on Fridays. डिसेंबराच्या म्हयन्यान 16 तारीख आनी 17 तारीख आमी एक रेतीर दवरला एज अ प्रेपरेशन फॉर एडवेंट. इट इज अ थर्सडे एंड फ्रायडे. 2 दीस 16 तारीख आनी 17 तारीख सकाळी 9 ते सांजे 5 पासून हो रेतीर जातलो. दोनूय दीस 9 to 5. कोणूय तर सकाळींचीच येवन सांजे वचूंक सोदता तुमच्यानी येवं येता. कोणूय तर रावंक सोदता हांगासर रावं येता. वी वील प्रोवायड फूड एंड एकोमोडेशन. दुसऱ्यांकूय सांगचें ह्या रेतीराक पयशे दिवची गरज ना. There are no charges for this retreat. Even if those who want to come and stay here, they can come and stay. पण आमचे नातालांचे परबेक तयारी करूंक हो रेतीर आमी दवरला. ताचो फायदो काडचो म्हूण आमी मागता. आयज आमचे मदें आसा आमचो दियाकन भाव रॉजर गांवान कुंकोळेचो. 8 तारीख डिसेंबराची ताचें ऑर्डिनेशन, ताची पाद्रीपणाची मागणी जातली कुंकोळे इगर्जेन. आनी ह्या पासत ह्या दिसांनी आपलो रेतीर करता तो ह्या आमच्या घरांत. ताच्या पाद्रीपणाचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागता. आमी ताचे पासत ह्या दिसांनी मागुया. रॉजर इज ऑर्डेन्ड, वील बी ऑर्डेन्ड फॉर द डायसिस ऑफ दिल्ली. आमचो गोंयचो तो गोंयकार, पूण तो दिल्ली डायसिस थंयसर तो याज्ञीक कसो वावुरतलो ताचे पासत ह्या दिसांनी मागुया. वी वॉन्ट टू थँक हिम फॉर हीज प्रेझन्स अमंग अस. देवाचो आशिर्वाद आमचेर मागुया. सर्वीस फॉर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बडोपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया F20 संसार संपोपर्यान. संसार संपोपर्यान तुमचे सांगाती हांव आसा. संसार संपोपर्यान तुमचे सांगाती हांव आसा. बापान म्हाका धाडला तसोच तुमकां धाडटा. पवित्र आत्मो घेया ताच्या बोळान सोगते देसान सोगल्या मोचे गोवाय जाया. संसार संपोपर्यान तुमचे सांगाती हांव आसा. संसार संपोपर्यान तुमचे सांगाती हांव आसा.